वायट दिसता हे हाय हँडेडनेस एमपीटी पळय करता जाय तेन्ना थंय गेट घाली जाय तेन्ना हे बंद केलें सो एमपीटीन आमकां विकते घेतल्या काय कितें सो इट इज सो बॅड आज हांगा कितलींशींच बायलां हांगा आमचे लोक हांगच्यान शॉर्टकट पडटा म्हणून ह्या ब्रिजा वयल्यान वतात तेच तर वेलंकनी चॅपलाचे सगळे डिवोटीज आसा ते हो ब्रिज यूज करपाक थंय वतात आतां सप्ता येता सप्ताचे लोक तेवटेंतल्यान हांगा येतात आनी एमपीटी कोणाक सांगनासतना विदावट इन्फॉर्मींग एनी ऑथॉरिटी म्हणजे स्वतः आपूण ऑथॉरिटी जावन सगळें बंद केलें सो वी हॅव टोल्ड देम टू फर्स्ट इमिडिएटली रिमूव दीस ओपन द ब्रिज इन्फॉर्म द म्युनिसिपालिटी हॅव एन इन्स्पेक्शन आणि कितें तुमचो प्लॅन आसा तो आमकां सांगा विदावट इन्फॉर्मींग एनीबडी तुमी जाय तें करूंक शकना हांगा ऑथॉरिटीज आसा कलेक्टर आसा मामलेदार आसा म्युनिसिपालिटी आसा तुमकां कोण लागना म्युनिसिपालिटीच ऑथॉरिटी जाली म्हणजे तुमी जाय तें बंद करता जाय तें हें करता तुमकां खबर नासलें वो अनसेफ आसा काय कितें तो तुमी एमएलए खंयचे हांगा 2 एमएलए लागता संकल्प आमोणकर आनी हांव तुमी आमकां एक दीस तरी इन्फॉर्म केलें की अशें जाता बाबा आमी बंद करपाक सोदता सेफ्टी मेजर्स घेवपाक सोदता तुमी सांगलें केन्ना भितर जातलें कितें जातलें असो थंय बी ड्रायव्हर इलेवरी जाल्लो पूण आमकां ताणें विचारून आमी सगळ्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी केल्लें आज गरीब समाजाचो लोक जो आसा हू कॅनॉट एफोर्ड ट्रान्सपोर्ट ते हांगच्यान चलत वतात आनी तांकां तुमी हें करता वॉट इज युअर तुमचें इंटेन्शन कितें आसा आर यू डिफाईंग ऑल द ऑथॉरिटीज वी आर ऑलवेज सपोर्टीव ऑफ एमपीटी बाबा तुमचो बिझनेस जावचो आनी तुमकां बिझनेस जावन आमच्या लोकांकूय बिझनेस जावचो पूण आज आमी पळयता की एमपीटी इज नॉट टेकिंग एनीबडी इन टू कॉन्फिडन्स दे आर स्वता ऑथॉरिटी स्वताच जज स्वताच एप्लिकंट सगळें स्वता सो आय थिंक सो दीस इज अ व्हेरी बॅड ट्रेंड म्हाका दिसता दीस शूड बी स्टॉप एमपीटी केदी व्हडली जावन आमकां लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी कितें करता तें करपाक जाय सेफ्टी आसा जाल्यार तुमी 20 तारखेर बोर्ड मारला आनी आज तुमी येवन सील करता म्हणजे 7 दीस कितें जालें जाल्यार तुमचें आमच्या लोकांचें जीवन न्ही तें म्हणजे आमचें जीवन तुमी लोकांचें कितें चिल्लर धरला थंय भायर गेट घाली थंय एक्सिडंट जाला आनी कोण मेलो जाल्यार तें एक इश्यू सो आय एम रिक्वेस्टींग एमपीटी दॅट प्लीज डोंट टेस्ट पिपल्स पेशन्स आमी हांगा आमकां लोकांक निवडून दिल्या म्हाका वास्कोन निवडून दिल्या संकल्पाक थंय निवडून दिल्या आनी आमकां दोनूय जाणां एफेक्ट जाता एनीथींग हॅपनिंग यू शूड टेल अस सो दॅट वी कॅन इन्फॉर्म अवर पीपल बाबा अशें जावपा आसा हो ब्रीज आनी थोड्या दिसांनी परत जातलो थोडे दीस मातशें सोंसया कितें तें आमकां कळपाक जाय हांव तांच्या ऑफिसरा कडेन उलयलो ही वॉज ऑल्सो एग्रींग अँड आय थिंक पयलीं म्हणटा तें म्युनिसिपालिटीक इन्फॉर्म करपाक म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर आसा वेदर इट इज रियली नेसेसरी काय कितें दे वील ऑल्सो दिसतींग ते आपली स्टेबिलिटी पळयतले सो म्हजो एमपीटी कडेन रिक्वेस्ट तुमी बिझनेस करता आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना एमपीटी मे ग्रो 10 फोल्ड आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना बट वी आर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकां लोकांनी निवडून दिल्या आमकां कोणें बसोवना सो तुमची कर्तव्य आसा कितें घडटा न्ही वास्को भितर नाल्यार मुरगांव भितर नाल्यार दाबोली भितर त्या वाठारांतल्या आमकाराक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी सांगपाक जाय जाणे करून आमी आमच्या लोकांक तयार करपाक शकतात की अशें आसा प्रॉब्लेम आसा आज सडनली तुमी बंद करता नोबडी नोज एनीथींग तुमी एक बोर्ड मारता व्हेरी सॅड आय रिक्वेस्ट द चेअरमॅन ऑफ एमपीटी दॅट इमिडिएटली तुम्ही पयलो इन्स्पेक्शन घ्या इन्स्पेक्शन घेता आसतना कलेक्टराक सांगा मामलेदाराक सांगा आमकांय सांगा म्युनिसिपालिटीक सांगा लेट अस टेक अ जॉयंट डिसिजन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन करुया इफ इट इज नेसेसरी इफ तो रिपेअर जावंक शकता जाल्यार वी वील रिपेअर इट बट डोंट स्टॉप पीपल फ्रॉम क्रॉसिंग हियर और इफ दे हॅव टू स्टॉप बंद करपाक जाय लायक प्रपोजल दिया वॉट इज द म्हणजे तुमी नवे ब्रिज बांदतले कितें बांदतले पूण खंयचेच डिसिजन आर्बिट्ररी करचें न्ही दिस इज माय रिक्वेस्ट टू एमपीटी इज चेअरमॅन एमपीटीचो चेअरमॅन एक बरो मनीस आसा हांव हें केला लेट हिम फर्स्ट दीस थिंग आमचो तो बायणाचो इश्यू अजून सॉर्ट आउट जावना तांणी लास्ट टायम आयिल्लो हांव जेरोमाकूय रिक्वेस्ट करता ही हॅड टोल्ड अस टू गिव 8 days एंड वील गेट बॅक टू अस आतां 10-12 दीस जावपा येयले स्टील यू हॅव नॉट गॉट सो दॅट ऑल्सो इश्यू इज पेंडींग नाव दीस एनी एडिशनल इश्यू तुमी सी एमपीटी शूड कोऑर्डिनेट विथ लोकल एमएलएज विथ द एडमिनिस्ट्रेशन फॉर स्मूथ फ्लो तांच्याय खातीर ते तांच्याय बऱ्या खातीर आसा फुडें हाय हँडेडनेस करप हें योग्य न्ही तितलें म्हाका सांगन दिसता आमी ताका तेंच विचारलें न्ही की तुमकां आतां कळ्ळें काय म्हणून तुमी आतां नोटीस घेवन मारतात पयलीं आनी आतां हें करता सो हें फक्त दाखोवन दिता की एमपीटी सद्या ऑर एमपीए इज ट्रायंग अब लो हाका पळया आतां तो पळयता ही कॅनॉट एफोर्ड टू गो बाय टॅक्सी ही कॅनॉट एफोर्ड गो बाय पायलट ताजें घर त्या सायडीन आसा एक पायलट दिल्यार ताका 30 रुपया दिवचे पडटा सो तो 30 रुपया सालवार करपा खातीर ह्या ब्रिजा वयल्यान वता अशे धाकट्या समाजांतल्या लोकांक तुमी सपोज त्रास करपाक लागले हू वील कीप क्वायट नोबडी वील कीप क्वायट हांव एमपीटीक एक रिक्वेस्ट आनी वॉर्निंग दोनूय दिता प्लीज डोंट टेस्ट द पेशंट
लोकांक रस्त्यार येवपाक दिवं नाका. कितें आसा तें तुमी ऑथॉरिटींक सांगा. हांगा ऑथॉरिटी आसात, मामलेदार आसा, कलेक्टर आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, म्युन्सिपालिटी आसा, चीफ ऑफिसर आसा. तुमी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपा जाय आनी लोकल आमदाराकूय कितें जाता तें सांगपा जाय. आमकां इतलेंच खातीर की वी कॅन एक्सप्लेन टू आवर पीपल वॉट इज हॅपनिंग. पूण अशें हाय हँडेडनेस इज आय थिंक सो नॉट डन. वी वील नॉट टॉलरेट दीस. आनी हाजेर कितें आसा तो निर्णय आमी फुडल्या काळान घेतले. आतां तांणी ओपन करता म्हणटा. तुम्ही वास्कोकारांचे, मुरगांवकारांचे स्पेशली तुम्ही पेशन्स पळोवं नाका. लोकांक रस्त्यार येवपाक दिवं नाका. आमी एप्रिशिएट करता की हांगा तुमचो कोर्ट आसा, तुमी आमकां बिजनेस जावचो तुमकां सगळें, आनी ते जाता जाता आमच्याय लोकांक बिजनेस मेळचो हें आमी जेन्ना मागतात तेन्ना असले हाय हँडेडनेस आनी आपूण स्वताच एक स्वयंभू ऑथॉरिटी म्हणजे आमकां कोण लागना अशें तुमी करचें न्ही. अशें केलें जाल्यार लोक रस्त्यार येतले आनी रस्त्यार येतकूच मागीर आमचो परिणाम आमच्या हातान ना. इतलें हांव सांगूंक सोदतां. आता सरान सांगल्या त्या प्रमाणे चेअरपर्सन सांगता प्रमाणे खरें खबर. आमी आतां पळयता, आतां हांव सुद्दां आतां पळय असो मांगरांतल्यान असो येयलो. आतां पळयता जाल्यार हे नोटीस मारल्याची आसपा आनी ते आमच्या गरीब लोकांक त्रास हे पळोवपाक गेला न्हू. आनी आतां सप्तक येता. सप्तक म्हणजे आमचो गोंयांतलो आमच्या वास्को तरी सामको स्पेशल फंक्शन आमचें. आनी वेगवेगळ्या गांवांतसून लोक येता न्हू. त्या लोकांक त्रास जावपाचे न्हू. ते जाता तितले बेगीन एमपीटी सरान आनी कोणी आहा तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन ते आहा ते हे घेवपाचे. आमचो सगळ्या लोकांचो, वास्कोकारांचो जावं सगळ्या आख्या मांगरांतले सगळे न्यू वाड्यार पासून सगळ्या लोकांचो सपोर्ट आसतलो. आनी हांव एक भजनी कलाकार. सप्तकाचे हांव आतां सुरवात करता. म्हाज्या अंडर जवळ जवळ 400-500 कलाकार आसा. तांकां सगळ्यांक घेवन आमी आमचो एमएलए सर राजीव आई तेच्या फाटल्यान आसतले. आमी हेच्या फुडें बी केले आमी आसतलेच म्हणजे आसतलेच. देव बरें करूं. केन्नाय एमपीटी शॉकिंग दिता. फाटीं गेट घातली तर चोरून घातली, रातची घातली, कोणाक खबरूच ना. मागीर आमी थंय गेले आनी स्टॉप केले म्हणून ती थंय मेरेन उरली. नाल्यार केन्नाच ते वयर घालून काबार करपाचे. हे पळय आतां पळय हो फूड ब्रिज हो लोकांक खातीर जे गरीब लोक एफोर्ड करपाचे ते आमदारान सांगले बस नाल्यार पायलट करूंक शकना. ते चलोन हो यूज करता. ते कितलीच वर्सां जाली ना. हांव म्हणटा बाबा रिपेर करपाचें कितें करपाचें आमकां लेटर करा. आमकां लेटर करून ब्लायंडली तुमी बंद करता म्हण तुमकां कोणी दिला जबाबदारी सगळी. हांव इतलेंच म्हणटा म्हाका जाल्यार हे सांज मेरेन हे तुमी काडपा जाय नाल्यार आमी ते मोडून काडटले. आनी यू मेक अ लेटर टू म्युन्सिपालिटी सेईंग दॅट हो ब्रिज हो हेचेर आहा प्रॉब्लेमॅटीक आहा आमी रिपेर करता म्हणून. आनी कितले दीस तुमी लायतले तो रिपेर करपाक. कित्याक आमकां लोकांक सांगपाक जाय बाबा हो प्रॉब्लेम आसा आनी इतले दीस लागतले. पूण हांव आतां म्हणटा सप्तक लागीं पावला. तुम्ही एक सप्तकाच्या पयलीं जाता जाल्यार सप्तक पयलीं करा नाल्यार सप्तक जावन ते काम सुरू करपाचें आतां काम करा. पूण आतां त्या तुमी ओपन करा. हांव आमदाराक सांगता तुवें कडक कारवाई करपाची आनी एक्शन घेवपाची आनी हे आतांच्या आतां बेगीन काडून घेवपाचें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.